तुझा माझे आशिल्ल्या भितर सगळ्यांक वयाचो हांव पूण एक मान म्हाका ह्या वैल भाईन तशेंच तुमच्या संघटनेन हांगा दिला तो म्हटल्यार बजरंग दलाचो सैन्याचो म्हणून आनीक बजरंग दलाचें कार्य आमी जेन्ना करतात तेन्ना मनान सदांच एक आसता म्हणजे हांव केन्ना कितें उलोवप म्हटल्यार आमी रोखडें कॉन्ट्रोवर्सी जावंक शकता पूण तेका लागून तातूंतले कमी प्रमाणान शब्द मांडपाचे प्रयत्न करतलो. बजरंग दल जेन्ना कार्य करता तेन्ना आमी सगळे हिंदू समाजाक एकी कडेन हाडपाचो प्रयत्न जो आसा तो आमी करीत आसता. पण खुबश्या वेळार जेन्ना आमकां दिसून येता म्हणजे शांतीप्रिय आसपाक जाय, शांतीप्रिय मनशा भितर जितके गूण आसतात तेच्या पेक्षा एक गूण चड बजरंग दला भितर आसा हो हांव ठामपणे सांगूं शकता. बट खूब फावटी बजरंग दलाक खंय तरी उग्र स्वरूप आनी बजरंग दलाक खंय तरी एक कॉन्ट्रोवर्सीची लागीं जोडपाचें कार्य जें आसा हें समाज कंटक हें करतात. आनीक म्हणजे बारीक गोष्ट जी पळोवपाक गेली जाल्यार स्वता बजरंग दलान कितें तरी केलें आनी त्या खातीर कोण आमी आंदोलन करपाक रस्त्यार देंवचें पडलें अशें वायट कृत्य आमी केन्नाय करूंकच ना. म्हणजे सादी गोष्ट जर तर सुरवात करपाची जाली जाल्यार बजरंग दलाक चवथीच्या पयलीं आमी लोकांक एक खास करून विनंती करतात म्हणजे मागणें मागतात लोकां कडेन की चवथीची खरेदी अशा मनशा कडेन करात ज्या पयशांनी तो आपली चवथ साजरी करूं शकतलो. हेतून भितर वायट कितें आसा अशें म्हटलें की लोकांक वायट दिसपाक लागता. म्हणजे जेच्या मनान कितें तरी वायट आसता त्या मनशाक वायट दिसता. आपल्या धर्माचो गर्व आसो हेतून भितर वायट गोश्ट कांयच ना. हांगा म्हणलो प्रत्येक मनीस आपल्या आवयच्या पोटांतल्यान जल्माक आयिल्लो आसा. आपल्या आवय बद्दल कोणाकय गर्व ना असो कोणी मनीस आसा संवसारांत? तेंच आमी करतात. तेतून भितर आमची आवय आनी आवयची आवय म्हणजे भारत माता हेच्या प्रती जर म्हाज्या म्हणजे आवयचेर जितको म्हाजो मोग आसा म्हाज्या तेच्या पेक्षा कांय पटींनी चड म्हाजो भारत मातेचेर मोग आसा. हेतून भितर वायट कितें आसा? आमी प्रत्येक जेन्ना प्रार्थना म्हणटात भारत माता की जय म्हटल्या नंतर सुरवात करतात. आमी प्रत्येक जेन्ना आमचो कार्यक्रम जाता तेन्ना भारत माता की जय म्हटल्या नंतर आमी तो कार्यक्रम सुरवात करतात. प्रत्येक आंदोलनाक आमी जेन्ना रस्त्यार देंवतात तेन्ना भारत माता की जय ह्या एकच नाऱ्याचेर आमी भारत माता की जय म्हणून जेन्ना आमी रस्त्यार फुडें वतात हेतून भितर वायट कितें आसा ना जाल्यार हालीं हे रस्त्यांनी आमकां शो पळोवपाक मेळटात. तेतून भितर एक तरी मनशान आपल्या पर्टिक्युलर कम्युनिटीक कोणाचें हांगा नांव घेवचें ना कारण म्हाका वा आमची बजरंग दलाची स्टेज न्ही तुमच्या स्टेजीर हांव आयिल्लो आसा. पण जे फाटल्या दिसांनी आमकां रोड शो जाय हे जे पळोवपाक मेळ्ळे तेतून एकट्यान बसून जर भारत माता की जय म्हटला जाल्यार आज हांव ह्या माचयेचेर हांव म्हाजो बजरंग दलाचो राजिनामो दिवपाक तयार आसा. म्हटला कोणी ना भारत माता की जय ज्या देशाचेर जाल्ले पहलगाम अटॅक जावन तेजेर आनी देशाचेर जाल्ले टेररिस्ट अटॅक जावन हेची खंडना जर तर खंयच्याय समाजान आपल्या धार्मीक कार्यक्रमा भितर केला आसत जाल्यार आयज ह्या म्हाज्या शपथ घेवन देवाची शपथ घेवन सांगता हांगा राजिनामो दिवन हांव वता. हांव परत बजरंग दलाचेर खंयच्याच स्टेजीर हांव चडचो ना जावं कोणाचेरय केन्ना कसली टिकाय करचो ना. आपले धार्मीक कार्यक्रम करप आनी तेतून भितर खंयच्या तरी देशाचे म्हणजे हेंचे सोड हेचे म्हाका दिसता खंयचे 5 पिळग्यां पयलींचो मनीस सुद्दां त्या जाग्यार खंय दिसा घेवन त्या जाग्यार पॅलेस्टायनान गेल्लो ना. ह्या पॅलेस्टायनाचे नेते आपल्या ह्या कार्यक्रमाक यूज करप. कोण तरी आतंकवादी मरता आनी त्या आतंकवादीच्या मरणाक हजारांनी लोक वतात दुःख व्यक्त करतात आनी हेची जर आमी खंडना केली जाल्यार बजरंग दल वायट आनी अशें जर वायट आसा न्ही जाल्यार ह्या पेक्षा वायट जावपाक आमी तयार आसात. बजरंग दलाचो प्रत्येक कार्यकर्तो जो आसा हो देशा खातीर प्राण समर्पीत करपाक आपलें जिवन तत्पर घालपाक सदांच तयार आसता. कारण बजरंग दलाच्या खंयच्याय शाखेर खंयच्याय साप्ताहीक मिलनाक खंयच्याय शिबिराक खंयच्याय वर्गाक केन्नाय देशाचेर द्वेश दवरप हें केन्नाय शिकयलें वचना. आयज जेन्ना फाटल्या कांय वर्सां पयलीं आमी बजरंग दलाचें कार्य सुरवात केली तेन्ना भुरगे खंयच्यान येतले काय खंयच्यान आमी तांकां एप्रोच करतले काय खंय आमी तांकां धरतले काय खंय तांकां आमी बजरंग दल कितें तें समजायतले काय असो आमकां विचार पडटालो. पण आयज ती वेळ ना. आयज आमकां घरा कडसून आवय फोन करता आनी सांगता मातशें म्हाज्या घरा कडेन येवन म्हाजे चल्याक बजरंग
भजन दलाक घेवन वचात, मातशे माझे चले घेवन तुम्ही त्या संस्कार वर्गात घेवन वचात, मातशे माझे चले घे आनी तो भलोपासना केंद्र कितें ते मातशें शिकयात. अश्यो गोश्टी आमकां आयकपाक येतात. पण ते दिसपाक जायना भजन दलाचो प्रचार करपाक आयला म्हणून भजन दलाचो प्रचार करपाची भजन दलाक गरजच ना. प्रत्येक जो मनीस हांगा आसा तो खंय तरी भजन दलाचो कार्यकर्तो आसा. मनांतल्यान आसूं आनंदान आसूं दी, रक्तान आसूं दी किंवा स्वता प्रत्यक्ष शाखेर बसणारो कार्यकर्तो आसूं दी. नाजाल्यार एक आतां बारीकसो प्रश्न विचारतलो त्या नंतर तुमकां हेजें आमचें उत्तर मेळटलें. हांव म्हजे सगळ्या दादल्या मनशां खातीर एक प्रश्न आसा. तुमच्या आवय भयणीचेर किंवा बायलेचेर कोणी हात धरतलो जाल्यार मागीर रावतले? हेच भजन दल कार्य करता. म्हाजी आवय म्हटल्यार हांगा जितक्यो मातृशक्ती बसलेल्यो आसा तितक्यो म्हजी आवय. हांव जितक्यो म्हाज्यो भयणी वतात ती म्हाजी दुर्गा वाहिनी म्हाजी भयण्यो. आनी हिंदू समाज हो एकच असो समाज आसा जेतून भितर प्रत्येक ह्या नवरात्र फाल्याच्यान नवरात्र सुरू जाता. नवरात्रा भितर आमी सगळे जी बारीक चलयो आसतात तेंची पुजा करतले काय ना, तांकां पांय पडटले काय ना. हो एकच हिंदू समाज असो आसा की जो कणाक कणाक देव पळयता, जो प्रत्येक मनशाक देव पळयता.